अध्याय 20 देवस्तुते विरोध केल्ल्या अपराधांक शिक्षा. सर्वस्परान मोइशेक म्हळें, इस्रायलितांक अशें सांग, इस्रायलितां मदल्या वा इस्रायलितां मदें वस्ती करतल्या कोणेय एकल्यान आपल्या भुरग्यां कोणाय एकल्याक मोलेकाक समर्पण दिल्यार ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. गांवच्या लोकान ताका फातरावन जीवशी मारूंक जाय. हांव तसल्या मनशा विरोध रावतलों आनी ताका ताच्या लोकां मदलो काडून भायर घालतलों, कित्याक ताणें आपल्या भुरग्यांक मोलेकाक दिवन म्हजें पवित्र स्थान आनी म्हजें पवित्र नांव भश्ट केलां. गांवच्या लोकान त्या मनशान आपलीं भुरगीं मोलेकाक समर्पिल्लीं तें पळोवनी पळयनातले परी केल्यार आनी ताका जीवशी मारिनातल्यार हांवूच त्या मनशा विरोध आनी ताच्या कुटुंबा विरोध रावतलों आनी ताका आनी ताचे सांगाता मेळोवन मोलेकाची स्तुती करतल्यांक लोकां मदलीं काडून भायर घालतलों. जो कोण मेल्ल्यां कडेन संपर्क दवरतल्या सरशीं वा जादूगारां सरशीं वचोन तांच्या पितिसपणाच्या वाटांनी चलता ताचे विरोध हांव रावतलों आनी ताका लोकां मदलो काडून भायर घालतलों. तुमी तुमकांच पवित्र करा, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. कुटुंबा विरोध केल्ल्या अपराधांक शिक्षा. तुमी म्हजे कायदे पाळूंक जाय आनी तांचे प्रमाणें जिवंक जाय, कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां पवित्र करता. जो कोण आपल्या बापायक वा आपल्या आवयक शिरापता ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. ताणें आपल्या बापायक आनी आपल्या आवयक शिराप घाला देखून ताचें रगत ताच्या माथ्यार बेसतलें. जो कोण आपल्या पेल्याचे बायले कडेन व्यभिचार करता त्या व्यभिचारी दादल्याक आनी त्या व्यभिचारी बायलेक मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. जो कोण आपल्या बापायचे बायले सांगाता न्हिदता आनी आपल्या बापायचे विणगेपण उगडटा ताका आनी ते बायलेक दोगांयकी मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. तांचें रगत तांच्या माथ्यार बेसतलें. जो कोण आपले सुने सांगाता न्हिदता तांकां दोगांयकी मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. तीं सैमाक विरोध केल्यांत तांचें रगत तांच्या माथ्यार बेसतलें. जो कोण एके स्त्रिये सांगाता न्हिदले परी एका दादल्या सांगाता न्हिदता तांणी दोगांयनी एक कांट्याळाची करणी केल्या तांकां मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. तांचें रगत तांच्या माथ्यार बेसतलें. जो कोण एके स्त्रियेक आनी तिचे आवयक आपलो बायलो करून घेता तो कुटुंबा सांद्या कडेन लैंगीक संभोग करता ताका आनी ताच्या बायलांक जीवशी मारूंक जाय. जो कोण एका मनजती सांगाता न्हिदता ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय आनी ते मनजतीकी जीवशी मारूंक जाय. एक स्त्री एका मनजती कडेन संभोग करूंक तिचे लागीं वचत जाल्यार तिका आनी ते मनजतीक जीवशी मारूंक जाय. तांणी मारूंक जाय आनी ताचें रगत तांच्या माथ्यार बेसतलें. एक मनीस आपले भयणीक म्हणजे आपल्या बापायचे वा आवयचे धुवेक घेवन तिचें विणगेपण पळयत जाल्यार आनी ती ताचें विणगेपण पळयत जाल्यार ही एक लजेची करणी. तांकां दोगांयकी लोकां मुखार जीवशी मारूंक जाय, कित्याक त्या मनशान आपल्या भयणीचें विणगेपण उगडलां आनी ताणें आपल्या अपराधाची शिक्षा भोगूंक जाय. जो कोण एके स्त्रिये सांगाता तिच्या मासीक स्त्रावा वेळार न्हिदता आनी तिचें विणगेपण उगडटा तो तिच्या रगताची जरस उक्ती करता तांकां दोगांयकी लोकां मदलीं काडून भायर घालूंक जाय. तुवें तुजे आवयचे भयणीचें वा बापायच्या भयणीचें विणगेपण उगडचें न्हय. जो कोण तशें करता तो आपलीच कूड विणगी करता आनी तांणी आपल्या अपराधाचो परिणाम भोगूंक जाय. जो कोण आपल्या बापल्याचे बायले सांगाता न्हिदता तो आपल्या बापल्याचें विणगेपण उगडटा. तांणी आपल्या अपराधाचो परिणाम भोगूंक जाय आनी तीं निसांतान जावन मरतलीं. जो कोण आपल्या भावाचे बायलेक आपली बायल करून घेता तो व्यभिचार करता. ताणें आपल्या भावाचें विणगेपण उगडलां आनी तीं निसांतान जावन मरतलीं. निमाणी सत्राय. तुमी सर म्हजे कायदे आनी सर म्हजे नियम पाळूंक जाय आनी तांचे प्रमाणें जिवंक जाय. नांतर
ज्या देशांत वस्ती करूंक हांव तुमकां व्हरतलो तो देश तुमकां वंकून भायर घालतलो. तुमकां जागो करून दिवचे खातीर हांव धांवडयतलों त्या लोकांचो संप्रदाय पाळिनाकात. ह्यो सर करण्यो तांणी केल्यात देखून तांचो म्हाका कंटाळो आयला. देखून हांवें तुमकां सांगलां तांचो देश तुमचे अधीन जातलो, हांवूच तुमचे अधीन तो करतलो. दूद आनी मोव व्हाळटलो देश तो. हांव तो सरस्पर तुमचो देव तुमकां हेर राष्ट्रां मदलीं काडून वेगळीं केल्लो तो. शुद्ध आनी अशुद्ध मनजाती मदें, शुद्ध आनी अशुद्ध सुकण्यां मदें तुमी भेद करूंक जाय. हांवें अशुद्ध म्हूण सांगिल्ल्यो मनजाती, सुकणीं, धरणीर सरतले प्राणी खावन तुमी बस्ट जायनाकात. तुमी म्हाका पवित्र जावंक जाय, कित्याक हांव सर्वेस्पर पवित्र. आनी तुमी म्हजींच जावचे खातीर हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदलीं काडून वेगळीं करतलों. तुमचे मदें कोणी एक दादलो वा स्त्री मेल्ल्यांची सलाह घेता जाल्यार वा जादू विद्या करता जाल्यार तांकां मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. तांकां फातरावन जीवशी मारूंक जाय आनी तांचें रगत तांच्या माथ्यार बेसतलें.